आनी एक सांगपाक सोदता, व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय, तो म्हटल्यार आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जो कन्नड महासंघ नाल्यार अखिल गोवा कन्नड संघ जे आसा तांकां घेवन जो नाचता, जे तेंचे आमदार आसा, तो मागीर दाजी सालकर जावं, नाल्यार आमोणकर जावं, नाल्यार माविन गुदिनो जावं, नाल्यार मायकल लोबो जावं, नाल्यार शेटये जावं, हे जे नाचतात कन्नड महासंघाक घेवन आनी कन्नड महासंघ नेटान सांगता की 4 लाख कर्नाटका कन्नडिगा गोंयान आहा म्हणून, हांव ते 4 लाख कन्नडिगांक आनी तेंचे जे लिडर्स आसा, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आमचो काय लिडर न्हू तो, तेंचो जो लिडर आसा दाजी सालकर, तेंचो जो लिडर आसा माविन गुदिनो, तेंचो जो लिडर आसा शेटये, तेंचो जो लिडर आसा मायकल लोबो, हे सगळ्यांक सांगता की तुमी हे 5 लाख लोकांक युनायट करा. ह्या 5 लाख लोकांक तुमी सांगा की रस्त्यार हे आनी म्हादयचें उदक आमकां पिवपाक गोंयांत धाडा म्हणून सांगा. आयज 4 लाख जेन्ना कर्नाटका म्हणटा आपूण गोंयांत आसात, 5 लाख मेरेन आसात, जाल्यार तांकां ऑलमोस्ट 9 लाख लिटर उदक गोंयांत लागता. हे णव, सॉरी, 9 करोड लिटर, 9 करोड लिटर उदक जर ह्या कर्नाटकांक लागता, जर तेंचे फायट करिना जाल्यार ह्या कर्नाटकांक आमी सांगता की तुमचे साटले पोटल्यो घेया आनी तुमच्या गांवांक वचा. तुमी आमकां गोंयांत नाका. जर तुमकां गोंयचें उदक पिवन जर तुमी नमक हरामी करतात, गोंयचें अन्न खावन जर तुमी नमक हरामी करतात, जर तुमी गोंयांत येवन हांगा वेल एस्टॅब्लिश जर जातात, आमचे जमनी तुमी चोरतात, इतलें जावन सुद्दां जर तुमकां गोंयचे जे म्हादयचें उदक तुमची स्टेट व्हरता, तुमची नेटीव राज्य जे व्हरता, नेटीव जे आमदार व्हरता, चीफ मिनिस्टर व्हरता आनी तुमी वोगी रावतात, जाल्यार तुमकां इतलेंच सांगता, तुमची पोटली पॅक करा आनी तुमच्या गांवांक वचा. तुमी आमकां हांगा गोंयांत नाका. आनी तुमचे जे लिडर्स आसा, प्रमोद सावंताक साखळेच्यान बेळगांव लागींच पडटा, सो तेकाय मातसो थंयच्यान व्हरपाची तुफान गाडी करा आनी तेकाय मातसो व्हरा. आनी त्या तुफान गाडयेन म्हाका दिसता भितर दाजी सालकरूय जातलो, भितर माविन गुदिनय जातलो, भितर लमाणी लोबोय जातलो, सगळे जातले. हे सगळे तुमी पॅक करा, ते तुफान गाडी करा आनी तुमच्या स्टेटीन व्हरा आनी थंयसर इलेक्शन कंटेस्ट करपाक सांगा. आनी आमचें उदक हांगा तुमी चोरतात आनी तुमी हांगा ओगी रावतात आनी हांगा इलेक्शन कंटेस्ट करपाचे गजाली सांगतात. तुमी सरपंच जातात, पंच जातात, तुमी आमदार जावपाचे गजाली उलयतात, तुमी कन्नड कल्चर गोंयांत प्रमोट करपाचो उलयतात, पूण आमचें उदक जेन्ना आमकां नासतात आनी जे उदक उदकाचेर तुमी आयज जगतात, तुमची भुरगीं जगतात, तुमची फॅमिली जगता, त्या उदकाक लागून तुमी फायट करिनात. त्या उदकाक लागून तुमी तुमच्या मिनिस्टरांक ना तुमच्या सरकाराक तुमी क्वेश्चन करिनात. हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. तुमकां घांटी म्हटलें की तुमकां तिडक येता. ती तिडक कित्याक येता पळय, ती तिडक, ती तिडक तुमच्या कडेन दवरा. ती तिडक मातशी ह्या गजालीन भायर काडा, मातशें भायर सरात. जर तुमच्या कडेन कापास्ताद आसा आनी जर तुमकां तुमी गोंयकार स्वताक म्हणटात आनी गोंयचो मोग आसा म्हणटात न्हू, जाल्यार मातशें भायर सरा, तुमच्या लिडरांक घेवन भायर सरा. कित्याक आमच्या काय फंक्शनाक ते येना. तुमच्या फंक्शनाक टोपयो घालता, सगळें ते करतात, तुमचे झेंडा घेवनूय नाचता. सो हे सगळ्यांनी प्लीज गोंयकारांनी नोट करचे, हे जे 5 लाख आयज जे कर्नाटका कन्नडिगा गोंयान आसा, जर गोंयचें उदक गेले, गोंयान उदक जर ना जाल्यार हे आपले बॅगां पॅक करतले आनी आपल्या गांवांक वयतले. थंयसर तेंच्यांनी व्हडले व्हडले बंगले बांदलेले आहा. आमी गोंयकार खंय वयतले? आमची भुरगीं खंय वयतली?